पक्षा कशाचा पक्षांचे वेगवेगळे दरवाजे आसात आता पर्यंत हांव वेगवेगळे दरवाजे स्विकारत आयिल्ले आसा. हाजे पयलीं ऑपोजिशन आसतना आमी ऑपोजिशनाची भुमिका पार पडली. नंतर 2012 हांव मंत्री जालो. नंतर पडली आतां स्पिकर म्हणून दरवाजे फुडें ज्यो ज्यो दरवाजे येता त्यो पक्ष दिता ते दरवाजे पार दवरता. केन्ना कशें तें सांगपाक येना. हय पूण म्हाका एक सांगपाक आनंद जाता की स्पिकर आसतना जे आसा न्ही हांव मिनिस्टर आसतनाच्या पेक्षा चड बेठान काम म्हणजे स्पिकर पोस्टाचेर कालखंड जावपाक शकता. आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूब अथक म्हणजे पार्टी म्हणून बाकी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे पंच सरपंच हाणें खूब मोठें योगदान आसा. म्हणजे त्यामुळे ह्या टर्माक जें आपणातून कोऑपरेशन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मेळ्ळें आसा आनी त्यामुळे एक म्हणजे ह्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी त्या करता आसतना आमी 23 ऑगस्टाक आतां श्रमदान अधिवेशन घालतले. श्रमदान गोवा भरचे आमचे दाते आणि त्याचबरोबर जे आमकां ज्यांची घर बांदली ते चावी दिता आसतना किंवा फुडल्या काळामध्ये जे आनी काही संदर्भ करता आसा ते अधिवेशन पणजे कला